back to Goa News. Goa CM Dr. Pramod Sawant and Maharashtra Deputy CM Devendra Fadnavis, along with other dignitaries, paid tribute to late Agriculture Minister Ravi Naik at the Kala Academy on Sunday, honoring his decades of service to the state. रवी सीताराम नाईक उर्फ पात्रांव हांच्या शोक सभे खातीर आमी सगळे जाण हांगासर जमल्यात. आमच्या मदीं महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्रजी फडणवीस आसा, परमपूज्य स्वामी ब्रह्मेशानंद स्वामीजी, आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ, रवी नाईक हांचे दोन्ही सुपुत्र रितेश आणि रॉय, आमच्या सरकारातले सगळे मंत्री आमदार आणि रवी नाईक हांचे हितचिंतक. सगळ्यात पयली हांव गोंय सरकारच्या वतीन आणि समिस्त गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव त्यांच्या आत्म्याक शांती लाभूं हें तांच्या मागता. त्याच पद्दतीत तांच्या घरच्यांकूय बी हें दुख्ख पोचोवपाची ताकद दिवं. आमी पळयता स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर हांकां तरी हांवें पळयलो ना. त्यांच्या मृत्यू उपरांत म्हजो जन्म जालो. ताज्या उपरांत मनोहरभाई पर्रीकर हांची लोकप्रसिद्धी ही सगळ्या लोकांनी पळयली. म्हाज्या सारकेल्या भुरग्यांनी ती पळयली आणि तांचोय बी आमी त्याच प्रमाणे मृत्यू जाल्या उपरांत ज्या पद्दतीत लोक हळहळ्ळे आणि लोकांनी मोठ्या प्रमाणात तांच्याय बी अशाच पद्दतीत त्यांच्या शोक सभेक आसतले किंवा त्यांच्या दर्शना खातीर जितकी मोठी गर्दी जाल्ली ती त्या उपरांत आतां बाब रवी नाईक हांच्या शोक सभे खातीर आसतले किंवा तांच्या मृत्यू दिसा जी मोठ्या प्रमाणात त्यांच्या घरा कडेन गोंयभरांतल्या सगळ्या समाजातले सगळ्या स्तरांतले सकाळ म्हणजे पळयता की राती जेंकां कळ्ळें ते रातचेच थंय पावल्ले आणि ताज्या उपरांत सकाळ पासून ते सांजे 6 पर्यंत हांव प्रत्यक्ष सकाळी 10 पासून सांजो 6 पर्यंत थंय आशिल्लो. वेगवेगळ्या स्तरांतले वेगवेगळ्या समाजातले सगळे लोक थंयसर येवन गेले. म्हणून ते बहुजन समाजाचे कैवारी आशिल्ले. ते जरी भंडारी समाजाचे नेते जाले, गोंयांतलो सगळो समाज वेगवेगळ्या पद्दतीत एके कडेन हाडपाचो वेगवेगळे कडेन तांच्यांनी केल्ले प्रयत्न हे सदोदीत आमकां याद उरतले. तांच्यांनी केल्लें काम हे म्हाज्या पयलीं उलयल्ल्या सगळ्या वक्त्यांनी सदोदीत सगळ्यांनी सांगलां. पण विशेष करून त्यांचो आवडीचो सब्जेक्ट म्हणजे कूळ आनी मुणकार. कूळ आनी मुणकार म्हटलो आसत आज ज्या डिपार्टमेंटात कॅबिनेटात म्हणजे ते कलीग आशिल्ले, एग्रीकल्चर खातें जरी तेंच्या कडेन आशिल्लें जाल्यार सुद्दां कूळ मुणकाराचेर कोणी आमदार जरी उलयलो आसत जाल्यारूय बी ते स्वता उलोवपाक उबे रावताले आनी कूळ मुणकाराच्या विशयी आपूण एक्सप्लेनेशन दिवपाक तयार आसताले. आजूय जेन्ना आमी भायर डिस्कशन करताले तेन्ना कूळ मुणकार हे कसो फायदेशीर जावपाक शकता सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक हाजेर ते उलयताले. हो तेंचो काळजांतलो सब्जेक्ट आशिल्लो. सातत्यात सगळ्या लोकांक म्हणजे कूळ मुणकारांक हो फायदो मेळपाक जाय हाच्या खातीर ते प्रत्येक फावटी वावुरल्या. आमी पळयता की गोंयांतल्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत जे जे खातें तेंच्या कडेन आशिल्लें तितून तेंचो योगदान हें खूब व्हड आसा. तांच्यांनी केल्लें काम हे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत लोकांक सदोदीत याद उरतलें. विशेष करून अंत्रूज महालांतल्या लोकांक फोंड्याकारांक आमी जाका म्हणटा की फोंड्यांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तेंच्यांनी केल्ली डेव्हलपमेंट ह्या सदोदीत कालांतरांत आमी सदोदीत याद दवरतले. तांच्यांनी सुरू केल्लें आपलें शैक्षणीक संकूल हे गोंयांतल्या कितल्याशाच भुरग्यांक म्हणजे आपलें शैक्षणीक एड्युकेशन कंप्लीट करपा खातीर हे खूब मोठ्या प्रमाणात तांचें योगदान आसा. तांच्यांनी आपल्या विशेष करून भंडारी समाजा खातीर केल्लें कार्य आनी भंडारी समाजाक एकत्र हाडपा खातीर आनी शेवटचे सगळ्या लोकप्रतिनिधींचो केल्लो सत्कार जे सदोदीत सगळ्या जाणांक याद उरता. रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे हे म्हज्या मतदारसंघात येता. जवळपास 450 लोकप्रतिनिधींचो सत्कार करप हें खूब व्हड काम आशिल्लें. हे तेंच्यांनी शेवटचो म्हाका दिसता जाहीर व्यासपिठा वयलो हो तेंचो कार्यक्रम आशिल्लो. ती सातत्यात लोकांक प्रेरणा दिवपी हांव तर म्हणटलो की गोंयांतल्या युवकां खातीर तें एक प्रेरणा स्थान आशिल्लें. सामान्य घरांत कुटुंबात जन्माक आयल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हांव केन्नाय तांच्या सदोदीत उलयता आसतना हांव म्हणटा आसतना तांकां पात्रांवूच म्हणटालो आनी प्रत्येक फावटी पात्रांव सांगता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली सदोदीत आमकां सांगत आसताले. म्हणजे एसेंब्लींतल्यान भायर येवन जरी बसले आसत जाल्यार सगळे आमदार तांच्या सभोवताली बसताले. उपरांत तो एक खंयची तरी गोश्ट आपल्या पुराय आयुश्यांतल्या 30 वर्साच्या कार्यकाळांतलो एक्सपिरियन्स सातत्यात सदोदीत शेअर करताले आनी हे सांगता आसतना ते गायड करताले, ते मार्गदर्शन करताले. त्या वेळार अशें जाल्लें, आतां हें करपाक जाय, हे सदोदीत तेंचो एक आवडीचो विशय आसतालो आनी म्हणून तर ते युवकांक मार्गदर्शन ठरताले. सदोदीत प्रत्येकाक म्हणजे कसो फुडें वयचो हें तेंच्यांनी सांगत गेले. म्हणून गोंयांतल्या तमाम आमी म्हणटा की बहुजन समाजातल्या सगळ्या युवकां खातीर आसलेले प्रेरणास्थान तांच्या कडल्यान खुबश्यो गजाली म्हणजे ज्यांच्या पुराय घराण्यांत खरें म्हणजे
कोणूच राजकीय वारसो तांकां नाशिल्लो, बट तरी सुद्दां आपल्या बळाचेर नगरसेवक ते मुख्यमंत्री खासदार ह्या पदा पर्यंत पावपी अशे हे गोंयांतले व्हड नेते आशिल्ले. आमी जाका म्हणटा भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून मनोहरभाई पर्रीकर आनी ताज्या उपरांत रवी नाईक ह्या सारकिले खूब व्हड नेते हे आज दिवंगत जाल्यात. आज समेस्त गोंयांत सगळी जनता तांकां याद करता. हांव परत एकदां गोंयकारांच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. एक दीर्घ अनुभव आणि दीर्घ प्रवास माननीय रवीजींसोबत राहिलेला आहे. तुलनेनं माझी त्यांची ओळख ही 2021 साली झाली, ज्यावेळी त्यांच्या प्रवेशाच्या निमित्ताने मी त्यांच्याकडे गेलो आणि त्यावेळी त्यांच्याशी बऱ्याच गप्पा झाल्या. त्यानंतर मग संपर्क होत राहिला. ओळख जरी उशिरा झाली असली तरी महाराष्ट्र आणि गोवा हे 2 राज्य सख्ख्या भावांसारखे असल्यामुळे